इश्टांनो, युकेच्या गोंयकारांक माये मोगाचो नमस्कार. फ्रांसीस दे तुयें हेगे तियात्र गेराक न्हय वराक मेलो. हो तियात्र आमी गोंयांत रिलीज केलो, तीन शो जाले, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी हो तियात्र घेवन आमी आतां लंडनच्या शारांत येताय आनी आमगे शो आहा 5 तारखेर वेम्बली, ऑलरेडी हाऊसफूल जालो आहा. आनी तशी आनी सावथ हॉलाचो फर्स्ट शो हाऊसफूल जालो. आनी दुसऱ्या शोआच्यो तिकेट आहाय, येयाय आनी हाऊसफूल करून येयाय. सगळे तुमचे थारायलो आहा. देव बरें करूं. मोगाच्यानो, सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार. फ्रांसीस दे तुयें हाचो नवो तियात्र गेराक न्हय वराक मेलो, आकीस टीम लंडन आनी मोगाच्यान हो तियात्र दर एके फामिलीन आपल्या भुरग्या सांगाताक पळोवपाचो. ह्या तियात्रान आसा एक बरो संदेश आतांच्या जनरेशनाक. खबर मेवल्या ते प्रमाणे आमचे थोडे शो हाऊसफूल जाल्यात. उरल्या शोवाक तुमी येवचे. फ्लायाचेर तुमकां डेटी दिसतात. मागता तुमी येवन आमच्या ह्या तियात्राक सपोर्ट करतले म्हणून. आदी फुडें सगळ्यांक देव बरें करूं. इश्टानो, आमी फ्रांसीस दे तुयेंच्या तियात्राक गेर्राक न्हय ओर्राक मेलो अजमता तुमी आमच्या तियात्राक येवन उलयले शो हाऊसफूल करतली म्हणून. 9 तारीख स्विंडन मेका हॉल, सांजेच्या 6:30 वरांचेर. सजमता तुमी सोगली येतली म्हणून. आदीच फुडें काळजांचान देव बरें करूं. मोगाच्या इश्टानो, हांव उल्हास तारी फ्रांसीस दे तुयेच्या नव्या तियात्राक गेर्राक न्हय वोर्राक मेलो आख्ख्या ग्रुपा सांगाताक आमी लंडन येता. गोंयच्या लंडनकारांनो, हांव तुमचो पयलोच उपकारी. हांव जाणा तुमी येवन हे सगळे शो हाऊसफूल करतले. तीन शो करून आमी भायर सरले. हो शो बरी मॅसेज आसा युथांक तशेंच जाणट्यांकूय, माय पांय. तो येयात आनी हो तियात्र पळयात, फ्रांसीस the तुयेचो सुपरहिट तियात्र गेर्राक न्हय वोर्राक मेल. लंडनच्या गोंयकारांक सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांव अनिल पेडणेकर. डेटी डेटी हे भाशेन जावन आसात. आमची फेल्तम फेल्तम हांगा शो, दोन शो जातले. 6 तारखेर, एप्रिलाचे 6 तारखेर सुरू जावन 1 वराचेर, तशेंच आनीक एक शो 7 तारखेर सेम टायमींग सुरू जावन दनपारच्या 1 वरांचेर. हे दोनूय शो फेल्तम हांगा जावपाचे आसात. तर सगळ्यांनी ह्या तियात्राक येवचे आनी हो तियात्र हाऊसफूल करचो आनी कोंकणी माचयेक तुमी सपोर्ट करतले म्हणून आस बाळगिता. तुमकां सगळ्यांक आदीं फुडें फ्रांसीस बा, लंडन लंडना पावल तूं बरे भाशेन. तुका कितें दिसता लंडनाक येवन? आमी बरे उमेदीन पावल्या, बरे भशेन हांगा पावल्या आनी लंडनाक आयल्या सगळ्या लोकांक खोशी करपाक आनी सगळे खोशी करून वयतले. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. आनी तूं ऑडियन्साक कितें दिवपाक सोदिता हे पाटी? What you come with audience with something very good message to the audience? आतां हे फावटी हांवें कितें घरान घडटा तेंच दाखयलां. पॉलिटिकल तियात्र करूंक ना. ओके, व्हेरी गुड. घरान कितें जें घडटा तेंच दाखयलां, तोजीत केलां दाखोवपाची. Okay, on behalf of London, I like to wish you and welcome you to London. Thank okay? you so much. Thank Yeah, you so okay. Bye. Come on, come on, let's go, go, go. Yeah, Francis, welcome to London. London, Gatwick Airport. Gatwick Airport. Esse, mais. Esse. Baba Riston, welcome to London. देव बरें करूं. सांग शोची खबर सांग. हो शो फ्रांसीस दे तुयें हाचो गेराक न्हय वराक मेलो हो तियात्र जातलो बेंबली फर्स्ट शो 5 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वाजता एल्पटन हांगासर. 6 तारखेर आनी 7 तारखेर विलियस हॉल 6:30 सावथ हॉल. तशेंच 6 तारखेर दनपारच्या 1 वरांचेर फेल्थम टावनान एक हॉल आसा तातूंत ह्या तियात्राचो शो जातलो. उगडास दवरात 6 तारखेर दनपारच्या 1 वरांचेर. तशेंच रिपीट शो त्याच ह्या शोआचो रिपीट शो आसतलो 7 तारखेर सेम हॉलान सुरू जावन फेल्थम हांगा सुरू जावन दनपारच्या 1 वरांचेर. उगडास दवरात 2 शो 6 तारखेर 1 वरांचेर तशें 7 तारखेर 1 वरांचेर फेल्थम टावनान हॉल आसा थंयसर जातले. तुमी सगळ्यांनी शो पळोवंक येवन हो शो हाऊसफूल करचो. तशेंच स्विंडन मेका हॉल 9 एप्रिल सांजेचे 6:30 वरांचेर सजमता सगळीं तुमी येतली आनी हो शो आमचो हाऊसफूल करतली. आनी हेजो आमचो ऑर्गनायझर जावन आसा जो वालेन आनी आमचो डायरेक्टर फ्रांसीस दे तुयें. सो इश्टानो सदांच तुमी आमकां तेंको दिला सजमता हे पाटी आमकां बरो तेंको दिवन तुमी हो शो हाऊसफूल करतले म्हणून. देव बरें करूं. Thank you. Come on, let's go. Yeah, let's do it. Yeah. Francis, Francis, Smile, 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 smile.